नमस्कार, तुम्ही पळयतात गोवा टॉक्स. कारण गोय उलयता आणि गोय कित्या खातीर उलयता हाचें कारण म्हणल्यार लोकसभा इलेक्शन 2024 लागीं पाविल्ले आसात. आणि आज आमी आसात म्हापशा बाजाराक. आणि म्हापशा अशें आमी जर म्हणत जाल्यार उत्तर गोंयची एक अशी बाजारपेठ ज्या बाजारपेठीक फक्त एप्पल आणि केळीच विकनात, तर ह्या बाजाराक शब्द सुद्दां लोक म्हणटात की आयकुपाक अशाच तरेन येतात की हे शब्द सुद्दां विकतात काय कोण विकते घेतात हाजेर आमकां सदांच प्रश्न पडटा. कारण उत्तर गोंयचे एक अशें सीट आणि उत्तर गोंयचें एक अशें शार जे सदांच राजकीय मळाचेर आपल्याले वेगळे वेगळे रंग दाखयत आसता. म्हणून आज म्हापशेकारां मदीं वचून जाणून घेवया कितें आसा म्हापशेकारांचें ह्या इलेक्शनाचेर मत. बाई पपाय कश्यो? 50 रुपया. आणि काळींग? 80 रुपया. पपायो 50 रुपया, काळींग 80 रुपया. पूण हांव हाजी दर इतल्याच खातीर सांगता, मतदारांनो तुमी मात अशें विकपाक वचनाकात आणि तुम्ही स्वताकय विकून घेनाकात. कारण तुमचें मत हें मोलादीक मत, हो अधिकार फक्त तुमकां देवान आनी लोकशायेक भितर स्वताक तुमी हो अधिकार मेळोवन घेतिल्लो आसा. पूण पात्रांव म्हाका एक सांग, लोकसभा इलेक्शन आनीक उत्तर गोंय दक्षिण गोंय गोंयची 2 सिटां, कितें बोवाळ आसा म्हापशां? म्हणजे खंयच्या आदाराचेर लोक मतदान करतले? आतां बाजाराक आमी काय, हांव म्हापशा बाजाराक आजूच पावला पयले फावटी. तुमी सदां हांगा बसतात, लोक बाजाराक येता वतात, तुमकां दिश्टी पडटा कितें आयकुपा येता? काय ना अजून काय अजून काय आयकुपा येता? म्हणजे कितें फक्त होळी आणि शिगमो इतलेंच आयकुपा येता? शिगमो आयतारा तितलेच, आनी काय ना. होळी जाले आनी काय ना. आणि इलेक्शनाचे काय बोबळ ना अजून. ह्या होळे आणि शिगम्या भितरच इलेक्शनाचो बोवाळ जावन गेलो ते पात्रांवाक खबर ना. पूण कितें तरी आयकुपा येता आसतलें मरे. ना कांयच खरें काय आयकूंक ना सारकें इलेक्शन. म्हाका फाटल्यान पळोवचें बी पडटलें, तुका कोणें चिमटो बिमटो काडला काय म्हणून. कित्याक बरेचशे जाणांक चिमटो काडटात फाटल्यान, काय उलोवचो ना म्हणून, डायरेक्ट वतलो मतदान करतलो. तशें बी कितें आसा? तशें कांय ना. तशें कांय ना रे. लोकांक मदीं मदीं दिसता तशें कांय ना. आनी क्लियरली कळटा, खऱ्यांनी सांगत तसो काय बोवाळी ना. कित्याक पयल्यार कळटा मरे म्हापशा काय बोवाळ ना रे. पत्राव कितें करता? घरे काडटा. कशें घरे? 50 रुपया 100. हे 50 आणि हे 100. बरें, घरे फक्त लोक व्हरपा येता काय आतां सद्याक इलेक्शन चालू आसा म्हणून अशें जे कोण इलेक्शना उबे रावल्या तेय बी व्हरपा येता? कार्यकर्ते व्हरपा येता? कार्यकर्ते व्हरना. म्हणजे कोण इलेक्शना उबे रावल्या ते व्हरता? ना तेय व्हरना. खावपाचे मनशां व्हरता. म्हणजे खावपाचे मनशां व्हरता म्हणजे भाव म्हणटा की जे कोण इलेक्शना उबे रावतात आणि जे कोण पळय पॉलिटिक्सा असतात ते खंय घरे खायनात, ते घरे खंय मारतात तोंड, ते खायना. आतां खबर ना रे. म्हणजे कळ्ळें न्ही तुमकां तें, आनी चड उलोवपाची गरज ना. म्हापशा बाजाराक हांव जेन्ना पासय मारतालो तेन्ना 2 जाणांनी म्हाका उलो केलो. पात्रांव म्हणपा लागले आनीक आमकां कितें तरी उलोवपाक जाय. आतां कितें उलोवपाक जाय तर म्हणपा लागले तुमी खंयच्यान आयल्यात कित्याक कात. आनीक आमी सगळे सांगतकीर ते म्हणपाक लागले की हांगा इलेक्शनाचे अशें वारें जे तुमकां अशें पळयलें म्हणून दिश्टी पडचें ना, पूण ते आमी अशें हांगच्यान गेले की मागीर आमकां म्हणपा लागलें कळटलें. पूण आमी आज तुमचे कडल्यानच जाणून घेवया. पात्रांव कसो कितें बोवाळ आसा इलेक्शनाचो म्हापशा बाजाराक? अजून म्हापशा इलेक्शनाचो बाजाराचें कांय नांव ना, गांव ना, कांयच जावंक ना अजून. पूण कित्याक लागून? कारण आमी आतां म्हापशा जर म्हणत जाल्यार म्हापशेच्यान हरशी बोवाळ सुरू जाता. चड जाता, पूण अजून म्हापशान बोवाळ कसलोच कांय जावंक ना. कोणाकूच अजून कोणाक तिकेट दिवची, कोणाक हें दिवचें तेंच कांय अजून जावंक. पूण उत्तरेक तर तिकेट तर श्रीपाद भाऊक डिक्लेअर केल्ली आसा. हय, पूण आतां कोण म्हणटालो खलपाक दिता, खलपाक काय अजून काय हे खलपाक जाग ना, कांय ना, कांय ना. कळ्ळें तुका? आतां फुडें कोणाक दित तें कांय सांगूंक शकना आमी. पूण तुमकां कितें दिसता परत एक फावटी श्रीपाद भाऊच काय कितें तरी लोक चेंज म्हणून एक कोण तरी पळयतले? कितें आतां ह्या हितून सांग, आतां कितें सांग, चेंज हें कितें तरी करूंक जाय अशें आमकांय दिसता. तोच जाय अशी गरज अशी ना अशी दिसता आमकां. कित्याक काय म्हणशीत, कितें तें नवें हें करून आमकां तेणें दाखोवंक जाय. आतां पळय हें आतां तेणें सगळें फोडून आमकां हांगासर दवरलेलें आहा. कितें आहा सांग? धुल्ल्यान आमी मरता, कपडे वचून सगळे तांबडे सगळे पिड्ड्यार जाता. फायदो कितें आहा? कांयच फायदो ना. तुमकां दिसता स्थानीक आमदारा बरोबर जो कोण पळय नॉर्थ गोंयचो MP आसा ताणी येवन हांगा खंय तरी लक्ष घालपाक जाय? घालूंकच जाय न्हू. घालिना कोण घालत ना, कोण एक्शनच घेना. मार्केटाचें कोणाक काय पडोवंकच ना न्हू.
पूण लोकांले अशें आसा कारण आमी पणजे भोंवले आमी जायते कडेन अशें उत्तर गोंयांक भोंवले लोकांले अशें आसा की ह्या फाटी इलेक्शनाक आमी वयर मोदीक पळयतले मत घालतले म्हणजे तुमकां दिसता की खऱ्यांनीच मोदीक पळोवन मत घालपाक जाय काय स्थानीक इश्यू सॉल्व जातले जाल्यार स्थानीक जो कोण उबो रावता ताका पळोवन मत घालपाक जाय ना ना थंय काय ना मोदीक रावन कोण मत घालपाचें ना आज जो कोण स्थानीक कोण दवरता पळय ताका पळोवन मत घालता आनी तो कसो कितें आहा पळय तें पळोवन मत घालतले बरें एक इश्यू तुमी मांडलो तो हांगच्या बाजाराचो जो तुमकां पर्सनली लागता आनी खूब जाणांक हांगा बाजाराक लागता आसतलो आनी कितें मुद्दे आसात म्हापशां जे पळोवन हांगचे स्थानीक लोक स्थानीक जो कोण पळय MP इलेक्शना खातीर उबो रावता खासदार जावपा खातीर उबो रावता ताका खंयच्या मुद्द्याचेर मतदान करतले ताका आतां कितें सांग बे आतां सद्या कितें जालां सांग इलेक्शन करचें न्ही अशें लोकांक अशें दिश्टी जाला कित्याक काय म्हणजे हे कांयच कोणाचें करिनात आनी कांय कोणाचें चोरिनात आसात तशेंच पाड घालतात आनी तशेंच दवरतात कितेंच ना कांयच करपाचें आसात तशेंच पाड घालता खंय आतां हो आमचो शो पाड पडना जाल्यार पुरो थँक्यू भाऊ तुमी मनांतले उलयले आनी खऱ्यांनीच अशे तरेचे विचार जेन्ना आमकां मेळटात तेन्ना अशे तरेचे विचार घेवनूच मुखार वचून जे गोंय आसा तें उलयता गोवा टॉक्स जाता आनीक बरे विचारांनीच बरो मतदार घडटा आनी बरो मतदार बरें मतदान करूनच बरो खासदारय निवडून हाडटा म्हाका जर कोणें जर विचारत न्ही खंयचो आंबो आवडटा हांव सदांच म्हणटा म्हज्या घरा कडलो मानकुराद आंबो जो म्हज्या घरांतल्या आंगणाक जाता पूण ताज्या परस जर चड म्हाका कितें जर आवडटा न्ही जाल्यार तें म्हापशा बाजारांतलें घोट कारण घोटां आनी घोटाचें सांसव हें जर म्हाका जर कोणें जर विचारत हांव केन्नाच तें ना म्हणना आनी तें सदांच म्हज्या आवडीचें कशें दिल्यात घोटां 250 रुपया डझन घोटां बरीं आसात आतां आमी घोटाचेर चड उलोवपाक नाका कारण हांगा निरपणस आसात हांगा पणस आसात आनीक वेळूय तसोच आसा कारण एप्रिलाचो म्हयनो हे सगळें आमकां पळोवपाक मेळपाकूच जाय पूण हें पळयता आसतना आज काकीचें जें इलेक्शन लागीं पावलां लोकसभाचें ताजेरूय मत कितें आसा हें आमी जाणून घेवया काकी म्हापशा बाजाराक कांय बोवाळ ना खंय मुगे इलेक्शनाचो तुका कितें दिसता कोणूय अशें हांगा भेंडे आंबे घेवपा येता आसतना उलयता काकी अंदू कोण गे बी म्हणून विचारना ना आमकां तशें कोण कांय विचारूंक ना अजून कोणेच कांय विचारलें ना पूण तुमकां कितें दिसता हांवें जर तुमकां जर विचारत अंदू कोण गे म्हणून तुमकां कितें दिसता की कोण आतां कोण म्हणटा मागीर पळोवया आनी आतां आमकां अजून तशें कांय येत ना काकी म्हणटा मागीर पळोवया कारण अजून काकीन खंय ठरयलें ना कारण कोण जो काकी मार्या येवन चड घोटां आनी निरपणस घेवन वतलो ताका काकी म्हणटा आपूण मत मारतली आमकां कोण हेल्प करता पळय ताका आमी हेल्प करतली मत मारतली म्हणजे आमकां हेल्प करूंक जाय तिका हेल्प करता ताका मत मारतली म्हणजे हांवें तेंच म्हणलां जो कोण पळय तुजे म्हऱ्यात चड निरपणस घेतलो ऑटोमॅटिकली तुका हेल्प जातलो न्ही पूण हरशीं तुका कितें दिसता कितें मुद्दे आसात म्हापशा बाजारांतले म्हणया किंवा म्हापशा शारांतले म्हणया खंयचे मुद्दे आसात जे तुमकां दिसता की खासदारान येवन त्या जाग्यार घालपाक जाय किंवा हे खासदारान त्या जाग्यार घालना किंवा हे खासदारान खंयचे इश्यूज सॉल्व करून ते बऱ्यापैकी जाग्यार घाल्ले आसात तें म्हाका तशें कांयच कळना काकीक तशें कांय खबर ना काकी म्हणटा आपल्याले निरपणस जर कोणें जर घेतले आनी जर घोटां बरे भशेन सोंपली आनी हे लोणचें कसलें गे काकी हा आज एक वेल्यार बरें दिसता म्हाका एक हांव व्हरतां आनी तुमी मुद्दम म्हापशा बाजाराक पावले काकी म्हऱ्या येवन हे सगळें व्हरात कारण आमकां घर केल्लें म्हणटा तें सांगता कारण असलें खावपाक आज खूब कमी पळोवपाक मेळटा एनीवे इलेक्शनाच्यो गजाली आमी करत रावतले पूण हे अशें पळयतकीर म्हज्या राणी आनी जायना बंद कर रे कॅमेरा कितें घेवया मरे म्हापशा बाजारांतली केळीं सामकी फामाद आनी केळीं विकपाक जर कोणी जर सामको नंबर 1 आसा जाल्यार ते म्हणजे आमचे भाऊ प्रकाश फडते आनी प्रकाश भाऊचे इलेक्शनाचेर सदांच खुबशे कितें कितें वेगळी वेगळी मतां आसतात वेगळे वेगळे सर्वे करपाक आयिल्ले लोक पत्रकार बिझनेसमॅन तांचे म्हऱ्याक येवन हांगा खुबश्यो गजाली तांचे कडल्यान शिकून जाणून घेवन वतात भाऊ कितें दिसता ह्या फाटी लोकसभा इलेक्शनाचे म्हापशा बाजाराक काय बोवाळ ना म्हणून आयकुपाक येता खरेंच बोवाळ ना काय बोवाळ आसून लोकांक कळना खरेंच बोवाळ ना कितें जालां सद्या जाणा तो हांगा ऑपोजिशन कोण उडोवंकच ना ऑपोजिशन लिडर पळय आनी ते विकले गेले सगळे आतां पयले कालच्या इलेक्शनाक सुद्दां काँग्रेसीक लोकांनी मत दिल्लें पण ते सगळे विकाऊ जाले सांगपाचें म्हणजे गव्हर्मेंट तांकां फॉर्म करपाक संदी आसून सुद्दां गेले ना म्हणजे ते खंय तरी कमी पडले अशें सिद्ध जाता न्ही म्हणून आतां एकमेव अशें आहा की आतां जे रुलींग पार्टी जे आहा न्हू तांकां कितें तरी पावर आहा हेंची पावर सोंपली सोंपले जाल्यार मेळ आहा कारण अजून आता इलेक्शन डिक्लेअर जावन सुद्दां आतां अजून एक कॅन्डिडेट मेळ्ळें का हे शोकांतिका न्हू
समज एक लोकांच्या मनात समज कितें भावना आसा कितें करतले जाल्यार लोकांची मनां कशें द्विधावस्थेन आसता कितें करचें अशें. म्हणजे आतां एक्चुअली जर लिडर जाय किंवा करूंक जाय अशें तेंची पावर बाकीच्या ऑपोजिशना कडेन उरलीच ना. म्हणजे तुम्ही म्हणटात की जर तर फाल्यां श्रीपाद भाऊक कोणी स्ट्रॉंग कॉम्पिटिशन हांगा काँग्रेस जर दिता जाल्यार तुम्ही म्हणटा की इलेक्शनाचो बोवाळ चालू जातलो. जाता न्हू ऑफकोर्स न्हू. आतां श्रीपाद भाऊ सुद्दां आघाडीर आहा. आतां सगळ्या लोकां कडेन संपर्क करता. आमच्या गांवांत गेलो लोकांक मती मेळटा वाड्या वाड्या करता लोक संपर्क चालू आहा. पण हेंचो अजून हालचाल ना. श्रीपाद भाऊचो तसो डेव्हलपमेंट आसा इतली वर्सां पासून ते MP आसात खासदार आसात पूण ताचो डेव्हलपमेंट आसा तांचे इश्यू तांणी सॉल्व केले अशें तुमी म्हणटात. खासदार निधीसून जितकें जी शक्य आसा तितकें तेणी केल्लें आसा न्हू. आतां कितें आहा एक खंयचो लिडर पॉलिटिकल लिडर आनी सगळ्यांक फुलफील करूंक शकना न्हू. पूण कांय अशें जास्त ना म्हणजे कमीत कमी तरी काय तरी केलें न्हू. आतां गांवांत तेणी सभागृह उत्पन्न केलें आनी कितें केलें हें चालू आहा तेचें. तशें आतां आयुश हॉस्पिटलाच्या बाबतींत तेणी दिसून येता. आमच्या गांवांत सुद्दां तेणी हॉल बांदला देवस्थानान. अशें सर्वसामान्य कामां तेणी केल्लीं आसा न्हू. आतां म्हणजे कितें आहा हांव कशें पाड राखण करिना किंवा तो बरो किंवा वायट अशें म्हणना. पूण कितें आहा ऑपोजिशन आहा पूण ऑपोजिशन तशें दिसना. म्हाज्या बाबतींत ऑपोजिशन स्ट्रॉंग अशें कांयच दिसना. आतां पळय आतां ऑपोजिशन आसलें समज जर जाल्यार ह्या बाजारान आतां ही परिस्थिती तुमी आतां पळयतात. आतां हे म्हयनोभर जालें हें सगळें काम आतां काम रखाडलां. कित्याक रखाडलां तें तांकां खबर आसतलें. पण हें अजून काम मार्गाक लागना. लोकांचें कशें आतां आमी कशें बसले तें पळय कशी परिस्थिती बसले तें पळय. कारण आमी मजबुरी आमी उलोवंक शकना कारण आमी हांगा रस्त्यार भरला. रस्त्यार बसून ही परिस्थिती तुमी मार्केटीची तुमी आतां पळयतात ही कितें चलता कितें जाता तें. आनी हेका आतां वाली कोण आहा कोणा म्हणटलो. आतां इवन म्हाका सुद्दां अशें दिसता आतां हें सद्या BJP गव्हर्मेंटाचें राजकारभार तांकां शक्य आहा पूण ते करिना कितें करिना हांव नका सांगपाक. हांव कोणाची कित्याक दिसता तुमकां कित्याक लागून ते करनात म्हणजे तांकां खंय तरी ऑपोजिशनाचो भंय ना अशें तुमी म्हणपाचो. ऑपोजिशन भंय ना विचारपी कोण ना हांगा कोण कोणाक कोण ना विचारूंक शकना. करूंक शकतले कितें जे कोण विचारपीच ना सोंपले जाल्यार आमच्या सर्वसामान्य मनीस आमी जे आसा न्हू ते आमी विचारूंक शकना. कारण आमचे उचल बांगडी जातले हांगा लिचींग आसली आमकां पावर कितें आहा आमी बसता रोडाचेर काज पावर ना म्हणून आमी रोडार आहा ओके ना. पण हें जी ही परिस्थिती आहा हांव दिसता ते बरी दिसना. तुमकां खंय दिसता पळय तूं आतां म्हाजें मत जाणून घेतलें तुमकां हें बरें दिसता. पूण आतां एक कोवीड काळान एक मिनीट कोवीड काळान आमी मास्क घालूंक ना जायते फावटी आमी फायन सुद्दां घेतली मास्कान आमकां फायन बी घेतले. पण आतां आमकां कोणी हें करचें आमकां आतां मास्क घालूंक बसचें पडटा. कित्याक मास्क घालचें पडटा कारण तुमी कोणा अगेन्स्ट उलोवपा जायना म्हणून काय धुल्ले येता म्हणून. आमकां उलोवपाक आमकां हेंच ना पावरच ना. आमची पावर सगळी गेली कशें करतलो. भाव म्हणटा की आपल्याक उलोवपाक आपूण कितें उलयता त्या लोकांक कळपाक जायना म्हणून आपूण मास्क घालता. पूण हरशीं तो मास्क घालता धुल्ला लागून तुमी कितें वेगळो अर्थ घेवचो न्ही. पूण भाऊ तुमच्यो कितें अपेक्षा आतां जेन्ना पळय नवो खासदार येतलो तो तोच आसनी किंवा नवो कोणी दुसरो येवनी तुमच्यो कितें अपेक्षा आसात. तशें पळोवपाक गेल्यार न्हू खरें प्रामाणीक मत सांगता तुमकां आमी कोणचें ऑपोजिशन ना. पण तरूण पिडीक वाव मेळपाक जाय एक्चुअली. कितें आहा पुन्हा तोच अशें कित्याक तेणी खूब केल्लें आसलें का. पण आतां हेचो अर्थ असो की फाटली जी नवीन पिढी आहा तेतून धमक ना अशें कितें आहा. अशें जायते भुरगे आसात यंग भुरगे आसात एज्युकेटेड भुरगे आसात ते करूं शकतात न्हू. एक वेळ सुद्दां आमी सुद्दां आतां हो धंदो म्हाज्या आईचो धंदो आई ना म्हणून तेणें आईन म्हाका दिलो धंदो हांव करता धंदो म्हाजो मरणय धंदो करता हांगा ना न्हू. तशी तरूण पिढीक वाव दिवपाक कितें आहा BJP सरकार पावर आसा ते एक फात पयलीं अशें कशें आसलें भावसो बांदोळ आसतना गुण दवरला सो उडी उडून येतलो अशी तेंची पात्रता आसा. आनी तशी आतां पात्रता BJP गव्हर्मेंटा कडेन आसा न्हू तर ते कित्याक करिना. तोच मनीस कित्याक करता तोच त्याच मनशाक कित्याक जाय. हांव कोणाच्या विरोधान ना. तरूण भुरग्यांक दिया मरे वाव श्रीपाद भाऊचो चेडोय आहा मरकपी पूण ताका कित्याक दिना तुमी करपाक सांग. दिवपाक जाय सगळे तरूण भुरगे फुडें सर न्ही. आतां कळ्ळें आमचे देवस्थान आमी कमिटी आसता कोण लोक आसता आमी एका भुरग्याक फाटसून पूर्ण घेता. जोताक आमचे सादे भशेन सांगपाक जाल्यार जोताक आमी न्हू पाडे आसताले पयलीं एक जाणटो पाडो आनी एक भुरगो पाडो बांदतलो. म्हणजे त्या जाणटे पाड्याच्या हितूर धर्मांत भुरगो पाडो शिकतालो तरूण भुरग्यांक दिया मरे वाव ते कित्याक करिना. दोस्त व्यक्ती कशें आतां पळय आमचे जेपी आहा राजकारण एकदम नवीन आहा ताका कसो चान्स दिलो तुमी. तरूण रक्तान वाव आहा म्हाका सांगता तूं चल्ले हांव ते धांवून चल म्हणून म्हाका जमतलें ना खरेंच लेकीन आतां उलयता म्हाका खरेंच येता. म्हाजें मत अशें प्रामाणीकपण पार्टी म्हणून दुसरो मनीस चूज करचो मरे तोच कितें जाता तें श्रीपाद भाऊच्या कडेन दिवचें. भाऊ सामको मनांतल्यान उलयला पोटतिडकीन उलयला कारण भाऊ म्हणटा की आपली कसलीच अपेक्षा ना आपली इतलीच अपेक्षा की कोणी तरी एक युथान म्हणजे एक युवा पिळगेन मुखार येवन हे सरकार चलोवचें. युवा पिळगेंतल्या खंयच्या एक युवा नेत्याक टिकेट मेळची आनी एक युवा नेतो खासदार जावचो. भाऊ थँक्यू सो मच.
आणि बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन. खऱ्यांनी तुमचें मार्गदर्शन, तुमचे विचार जे आसात ते आमकां अशेंच सदांच तुमचो आशिर्वाद आसनी आनी म्हापशा बाजाराकय बी हांव जेन्ना येतलो तेन्ना तुमकां मेळून वतलो. देव बरें करूं. आमी जेन्ना इलेक्शनाचें म्हणटात तेन्ना विदावट एनी यंग फेस इलेक्शन कॅनॉट बी टेकन अहेड. कारण युवा जो नेतो आसा तो मागीर इलेक्शनाक रावूं किंवा त्या युवा नेत्यान मतदान करूं, तो सदांच युवा नेतोच आसता. आणि आज आमच्या बरोबर असेच आसात एक आमच्याच वळखीचे युवा नेते आमी म्हणपाक शकतात किंवा एक यंग फेस. पात्रांव, कितें प्रॉब्लेम कितें आसा? कारण आज आमी जेन्ना म्हापशा आयले आमकां खुबशे जाण भुरगीं येवन सांगपाक लागले अशें आसा तशें आसा. पूण आनीक लोकसभा इलेक्शनाच्या वेळार हें म्हणपाक लागले की खुबशे अफेक्ट म्हापशेकाराक जावपाचे आसा आनी म्हापशेकार जो कोण उबो रावला तांकांय करता. कितें जालां एक्झॅक्ट कितें जालां? आतां पळय बाजारान पळय आमी चलोन वयता पळय, ओल्ड लेडी आसता कोण भुरग्यांक मोटरसायकल घेवन येता आनी कोण चलोन वयता हिंगा असो चलोन वयता. येता कोण वयतालो म्हणजे मामीक घेवन वयतालो. बाबा म्हणलें मोटरसायकल लागलेलो आमी चलोन वयता हिंगा रस्तो फोडलेलो आहा तरी म्हणटा तूं मोटरसायकल घेवन येता. अरे लोकांक त्रास आहा, कोण जाणटी आहा, कोण भुरगीं आहा, कोण आनी सांगू जाय कोण आनी चलोन त्रास करता. उलयता सुबेज उलयता कित्याक उलयता म्हणटा आमचें शॉप आहा म्हणटा भितर. अरे शॉप आहा मोटरसायकल थिंगा धर चलो आसा. लोक हे बाजार घेवन भोंवना जाणटी बॅगां घेवन तरी आसता ते सुबेज उलयता म्हणटा तुमकां दादागिरी कोत्ता उलोवपाक हें दादागिरी म्हणटा. रायट आमकां फ्रिडम डेमोक्रेसी कंट्री ही आतां जाल्यार तेंच सांगूंक सोदतालो म्हाका मेळोना हांव सांगूंक सोदतालो बाबा हे चलता पुलीस. पूण तुका कितें दिसता म्हणजे हे सगळे इश्यूज आसा ते आतां लोकसभा इलेक्शन येता. हे लोकसभा इलेक्शना खातीर तुमकां दिसना की तुमी वचून जो कोण खासदार उबो रावला किंवा जो खासदार जो परत खासदार जातलो किंवा जो नवो कोण तरी खासदार येतलो हाजे म्हऱ्याक वचून तुमी हे इश्यूज मांडचे आनी हो जो तुमचे इश्यू कोण समजून घेतलो ताकाच तुमी मतदान करचें? ना कोण पळय प्रॉब्लम सॉल्व करता इलेक्शन जाता तेन्ना टायमार ते जाता बाबा हांव इलेक्शन वोट दिया तें दिया तेन्ना 5 वर्सां जालीं ना कोणें दो पळोवन देखून घेना. ते अशें अपॉयंटमेंट घेवन गेलो न्हू कोण MLA कोण हांव मेंबर हांव बिजी आहा. ना म्हाका MLAचे सद्याक पडून गेल्ले ना. कारण आतां जो येतलो तो MP हे विधानसभा इलेक्शन हे लोकसभा इलेक्शन. बरेचशे लोक कन्फ्यूज जातात आनी लोकांची तशी गुन्यांव ना. कारण लोकांक इलेक्शन म्हणून सगळे कन्फ्यूज करतात. 2022 विधानसभा इलेक्शन जालें ते परते 2027 जातले. आतां सद्याक मोदी सरकार, आतां सद्याक आमी सावंत सरकाराचेर उलयनात, आतां सद्याक मोदी सरकार. कितें दिसता मोदी सरकाराचें काम कशें आसा? म्हाका अजून आमचे डेव्हलपमेंट कांय दिसत ना. डेव्हलपमेंट कांय ना. फकत कोण आपले कोण आहा ते आमचे लायक कितें सांगू तुका आतां कोण ओळखीचे आहा तेंचीच कामां जाता. कोण बारीक मनशाक कांयच कामां जायना. बारीक मनशाक लायक हांव मोदीले वळखीचो पूण म्हजें एक्कूय काम जालें ना. ना हो ना तो ना खबरो तसल्योच ते म्हायकाचे आतां हेंच पळय बारीक तें हिंगा आतां कोणी चाललें बेश्टें चाललें. पूण तुका दिसना मोदी काय म्हापशे बाजारां हें पळोवपाक येवपाना? पूण म्हाका दिसता मोदी जर फाल्यां जर हांगा येतलो सभा करपाक न्ही हें वॉटमिक्स जातलें. सो हातूंक आमी मोदीची चूक म्हणपाक शकनात. हे कोण जे स्थानीक आसा तांची चूक तुमकां दिसना? हय कोण हिंगा आसा पळय तेणी इन्चार्ज आसा म्हापशे एरिया आतां कावन्सिलर कोण आहा पळय तेणी चॅक करून बाबा लोकांक प्रॉब्लेम कितें जाता कोण येता कोण. म्हणजे तुमकां म्हणपाक जाय की हे स्थानीक खासदार किंवा जे आमदार आसा ते इश्यू सारके करना आनी मागीर हे मोदीक हे माल पडटा. सारकें तर ते कोण हिंगा आहा ते कोण इन्चार्ज आहा एरियान पळोवन बाबा लोकांक कितें प्रॉब्लेम तीच पळयता पळय. फातरा काडून जसं म्हाजीच मामी फातरा काडून पाव हें जालो कोण ना कोण जो हे इश्यूज फेस करता तांकांच कळटा. आनी खऱ्यांनीच हो भुरगो खऱ्यांनीच सामको परत एक फावटी पोटतिडकेन उलयला. आनीक हे इश्यू जरी तांणी जे घेतल्यात ते जरी आमकां ह्या लोकसभेच्या इलेक्शना खातीर खंय तरी पयसूल्यान मातशें लागींतल्यान लागता तरी सुद्दां हे इश्यूज बारीक इश्यू जरी जाले जाल्यार मतदार मतदान करता आसतना चिंतून मतदान करतलो हें मात सामकें गॅरंटेड आसा. परत एक फावटी नमस्कार. आनी आमी म्हापशा बाजाराक आज अशा दुकानाचेर आसात जे दुकान फक्त म्हापशा बाजारांतलेंच न्ही तर आख्ख्या गोंयभर हें दुकान म्हणल्यार इमोशन. कारण ह्या दुकानाचें नांव जावन आसा गोपाळकृष्ण प्रभू पर्रीकार स्टोर्स आनीक हें जावन आसा मनोहर भाई पर्रीकर आमचे गोंयचे आदले मुखेलमंत्री तशेंच देशाचे माजी संरक्षण मंत्री तांचें हें दुकान आनीक ते चलयतात जे तांचे धाकले भाव सुरेश गोपाळकृष्ण प्रभू पर्रीकर. आज आमी तांच्या म्हऱ्याक आयले आसात. सर तुमकां कितें दिसता तुमी मनोहर भाईचे धाकले भाव आज लोकसभा इलेक्शन परत एक फावटी तोंडार पाविल्ले आसा. खंयच्या आदाराचेर लोक मतदान करतले आनी मनोहर भाई आसतना आनी मनोहर भाईच्या फाटल्यान तुमकां कितें वेगळे बदल हांगा दिश्टी पडटात? बदल म्हणजे अशें कांय ना. श्रीपाद भाऊ नक्की येतो हे 110% कळ्ळें. आनी बदल अशें काय ना बरें आसा काय तशें हें काय ना. तुमी
आमचो प्रमोद सावंत सुद्दां बरो आसा हेल्पफूल आसा लोकांची कामां करपी आसा तशें कांय ना. म्हणजे तुम्ही म्हणटात की प्रमोद सावंताचे खंयचे तरी जे गोंय सरकार आसा आणि श्रीपाद भाऊ जे खासदार म्हणजे आता लोकसभा इलेक्शनाक ते परत एक फावटी उबे राविल्ले आसात, दोगांयची ही कामां पळोवन लोक तांकां निवडून हाडटाले. आणि जास्त करून मोदीच्या खातीर लोक बीजेपीकूच हे करताले कळ्ळें. तो एक फॅक्टर म्हाका दिसता हांगा खूब पॉझिटिव्ह आसा, मोदी फॅक्टर. मोदी फॅक्टर कळ्ळें. आणीक आमी सदांच पयलींच्यान पळयतात मनोहर भाईचे गोंय हे आमी सदांच पयलींच्यान पळयतात. आतां मनोहर भाई सद्याक ना आमच्या मदीं, पूण तुमकां कितें दिसता? आनी इल्लें हें जातलें आसलें कळ्ळें. हें जातलें डेव्हलपमेंट खूब फास्ट जातलें आसलें कळ्ळें. मातशें सावकाश काम चल्लां म्हणून करता तो. तर तितली ताका हे मनोहर भाई हे आशिल्लें तशें तांचे कडेन तितली हें ना. म्हणजे तुम्ही म्हणटा एक तो अर्थ म्हणजे एक धडाडी जी मनोहर भाईक आशिल्ली तुम्ही म्हणटा खंय तरी कमी पडटा ह्या सरकाराची. पूण चल्ला कम्पेर्ड टू दुसरे खंयचे सरकार येवचे पेक्षा तुम्ही म्हणटा ह्या सरकारच बरें. हेच सरकार बरें कळ्ळें. दुसरें सरकार येवन सगळी वाट लावन कितें आयज 10 वर्सां मोदीन कितें हाडलां तें सगळें वाट लावनूच कळ्ळें. कित्याक आतां इंडियेक आयज परिस्थिती इंडियेची अशी आसा, सगळ्या राष्ट्राची परिस्थिती तितली बरोबर ना म्हणून हिंदुस्थानाची परिस्थिती बरी आसा कळ्ळें. हे सुरेशभाई पर्रीकार जे आमचे गोंयचे आदले मुखेलमंत्री मनोहरभाई पर्रीकार हांचे धाकले भाव जावन आसात, तांचे हे विचार आसात आनी एक जाणकार मनीस एक खंय तरी एक्सपर्ट अशें जाल्ल्या कारणान तांचे हे विचार खऱ्यांनीच खूब मोलादीक. आनीक तुमी पळयलात आसतलें की तांचे विचार मांडप एक पोटतिडकीन तेय उलयल्यात, खंयच्या आनी कशा पद्दतीन उलोवन कोणाच्या फावऱ्याक उलयल्यात हेय तुमी पळयलात आसतलें. आनीक अशेच तरेन गोवा टॉक्स कारण गोंय उलयता ओन्ली ऑन RDX गोवा. म्हापशा बाजाराक सगळे उमेदीत जे म्हापशे बाजाराक पळय आमचे भशेन बेश्टे म्हापशे बाजार पळोवपा येता न्ही तेय उमेदीन, जे म्हापशे बाजाराक बाजार करपा येतात तेय उमेदीन, आनी जे म्हापशा बाजाराक जे कोण दुकानदार आसात ते तर सामके सदांच उमेदीन. पूण भाऊ म्हाका सांगात कसली उमेद ही उमेद खऱ्यांनीच म्हापशेकारांच्या तोंडावेलीच सदांचीच काय ही उमेद शिगम्याची काय इलेक्शन येता इलेक्शनाची? ना, ही उमेद फक्त शिगम्याची इलेक्शनाक येता तात्पुरते येतात, असे करता तसे करता मागीर तुका गेले की कोण काय विचारना ना आमी तुका वळखना म्हणून सांगतात. आतां इलेक्शन म्हणजे फालतू जाला, ओन्ली टू दे मेक द मनी. इलेक्शन इज अ प्रोसेस ओन्ली टू मेक द मनी. पूण तुमकां दिसना की 10 वर्सांक लोक म्हणटात की मोदीन खूब कितें कितें बरें केलां आनी परतय बी तुमकां दिसता की मोदी जाय काय कोण तरी एक दुसरो फेस जाय जो आमचो देश बरे भशेन चलोवपाक शकता? तेणें केल्लें आसा पण अशें ना म्हणना, तेणें खूब करून दाखयलें. पण आदली फाटी मंत्री आयल्ले पळय तेंचे अशें कांय करून केन्नाच दाखयलें ना. जे रोड्स केले कितें कितें केलें बरी तेवढी सुविधा करून दाखयली तेणें. आनी हेज्यान फुडें तो म्हणटा आपूण जायतें करून दाखयतलो तेन्ना तुमी आमकां निवडून दियात. म्हापशे बाजाराक जर पळोवशात जाल्यार बोवाळ कांयच ना. एक म्हणजे श्रीपाद भाऊ परत एक फावटी ताका टिकेट मेळ्ळ्या, दुसरे वटच्यान ओपोजिशन एक आसतो RG मनोज परब. दोगांयच्या मदली फायट काय तुमकां दिसता काँग्रेसीन खऱ्यांनीच कोण तरी बरो कॅन्डिडेट दिवपाक जाय? आतां तांकां एक चान्स दिवन पळोवपाक जाय जाणा. कित्याक पयले सगळे मोदी MG येयल्ले आसता, हे येतात मोदी येतात, पण हांकां काँग्रेसीक चान्स दिवन पळोवपाक खरेंच ते खंय चान्स दिवं नाका गोंयाक काय फक्त काय देशाकय बी? देशाक दिवंक जाय आनी गोंया भायरूच दिवंक जाय. गोंयाकूच दिलें जायना कारण सपोर्ट आसतलो जर मोदीचो आसतलो न्ही तेंचे युनिटी हे आसता युनिटी आसतली कारण एकटो आयला हांगा ते कांयच करूं शकना. भाऊ थँक्यू सो मच तुमचे विचार ह्या इलेक्शना बद्दल, कारण खुबशा लोकांचे मत तशेंच आसा पूण तुमचे विचार मातशे खंय तरी वेगळे आनीक अशेच वेगळ्या वेगळ्या विचारांनी गोंय घडटा. गोवा टॉक्स कारण गोंय उलयता. पणजे डायरेक्ट पणजे डायरेक्ट पणजे डायरेक्ट पणजे डायरेक्ट पणजे वाळपय साखळे बिचोले कळंगूट. पूण लोकसभा डायरेक्ट खंयची? लोकसभा डायरेक्ट कितें? लोकसभा डायरेक्ट खंयच्यान येतली? लोकसभा डायरेक्ट हांगा येवची ना. जो कोण पळय हांगा येवन लोकां कडेन सारको उलयतलो तोच डायरेक्टली लोकसभेक पावतलो. आनी हीच आसतली न्ही खंयच्या बशीची तिकेट, ती आसतली लोकसभाची डायरेक्ट तिकेट. पणजे डायरेक्ट बस सगळी रिकामी. पूण रिकाम बशी सुद्दां कोण बसल्यार आमी मेळया तांकां आनी विचारया. भाऊ
बस स्टँडार पळयल्यार सामको बोवाळ असो दिसता. शिगम्याचो काय इलेक्शनाचो? काय बोवाळ आसा बस स्टँडार? काय बोवाळ नाही, पणजे डायरेक्ट म्हणटा. लोकसभा डायरेक्ट म्हणल्यार तांकां कांय कळना. हे डेलीच चालू आसता न्ही. डेलीच चालू. बरें, तुमकां कितें दिसता हरशी लोकसभा इलेक्शन लागीं पावलां, सरकार बरी काम करता काय दुसरी सरकार येवपाक जाय? सध्या आतां होच सरकार येतलोच न्ही. तुमी म्हणटा येतलो म्हणून, लोक म्हणटा म्हणून तुमी म्हणटात काय तुमकांय मनांतल्यान दिसता? मनांतल्यान दिसता न्ही. तुमी आतां बशीन पॅसेंजराक पळयतात सदांच आनी अशें म्हणटात की 2 जाग्यांचेर लोक सामके पॉलिटिक्साच्यो खबरो चड उलयतात. एक म्हणजे च्या गाड्यार आनी दुसरें म्हणजे लोकल बशींनी. ह्या बशीक पॅसेंजराचो कितें बोवाळ आसता? इलेक्शन येयलें म्हणटकच हे चालूच न्ही हेंचे. हेजे पयलीं अशी गजाली चलना. जेन्ना इलेक्शन लागीं पावतात तेन्नाच ह्यो गजाली चलता. आनी कितले लागीं पावला? 7 मे येता. जेन्ना इलेक्शन जशें लागीं पावता 5 वर्सांनी एकदां इलेक्शन. हय, आतां पळय 7 मेक इलेक्शन आनी लोक वचून जर तर कांय उलयना जाल्यार लोकांक कशें सांगपाचें की बाबा श्रीपाद भाऊ रावला परतो, कोण तरी एक वेगळो विरोधक जाय, किंवा लोक हांगा जे कितें तरी वेगळें सोदतात तेंय तुमकां आयकुपाक येतलें. कितें डिफिकल्टी आसा लोकांच्यो सद्याक? ताची डिफिकल्टी म्हटल्यार तितून आमी काय तितून इतलें हें ना. आमी इलेक्शना बद्दल इतलें हें ना. पूण तुमकां फक्त इतलें सांगपाचें आसा की म्हापसा डायरेक्ट पणजे डायरेक्ट जशें पळय पणजे आनी म्हापसा जाता तशें लोकसभा डायरेक्टूय बी जातलें. जातलें. लोकसभा डायरेक्ट एक लोकसभा तिकेट द्या. आज आमी आसात म्हापशे बस स्टँडार. तुमकां खबर आसाच, म्हाका न्ही सावड्डेच्या म्हणजे कुडचड्या वेल्या बस स्टँडाची याद जाली तेन्ना हांव सद्दां असोच ह्याच टायमार म्हणजे दनपारचो वेळ जाला आनी इश्कॉल अशें सुटलें की बशीन वचपा खातीर असोच पत्र्या सकयल बसप आनीक म्हापशाय शार म्हणजे तशेंच मातशें कुडचड्या म्हूण मातशें वयर, पूण तसोच एनवायरमेंट तसोच एटमॉस्फियर. आमचे कुडचड्या म्हूण कमी ना आनी म्हापशाय म्हूण फाटी ना, पूण लोक आसात आनी लोकांचो बोवाळ आसात. आप कहाँ से हो? असम से हो. असम से? असम से कसम से आप गोवा क्यों आए हो? काम करने के लिए? काम करने के लिए आया हूँ. तो असम में और गोवा में आप जो अभी इलेक्शन जो आ रहा है मोदी सरकार का, हम मोदी सरकार का इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि लोगों को लोकसभा इलेक्शन अगर बोला तो पता नहीं चलता है. तो मोदी सरकार का जो इलेक्शन आ रहा है आपको क्या लगता है, वापस मोदी सरकार आएगा या देश में कोई चेंज चाहिए? हम लोगों को सेंस चाहिए. क्या चाहिए? सेंस चाहिए. कौन चाहिए? सेंस चाहिए. सेंस चाहिए? सेंस मतलब क्या है? दूसरा चाहिए. चेंज चाहिए. चेंज इज ट्राइंग टू से चेंज. दूसरा चाहिए. क्यों दूसरा चाहिए? दूसरा ही अच्छा लगा है. दूसरा ही अच्छा लग रहा है. आपको क्या लगता है? वो लोग बोल रहे हैं कि चेंज चाहिए, आपको भी चेंज चाहिए? मुझे इसका बारे में नॉलेज नहीं होता. इतना नॉलेज नहीं है, लेकिन अगर काम नहीं होता है तो बाद में हम तो सरकार को कोसते हैं. होता है तो चेंज करना चाहिए ना. तो आपका काम नहीं हुआ है? अभी तो फिलहाल सब काम ठीक ठाक चल रहा है. तो म्हणटा काम जाता, तो म्हणटा चेंज जाय म्हणजे चेंज जाय. आता तो जिखतलो काय हो हे आमकां वेळच सांगतलो. सद्याक गोवा टॉक्स, कारण गोंय उलयता आनी गोंयचे बरोबर सद्या आसामाय बी उलयले आसा. देव बरें करूं. थँक्यू. तर आज आमी आशिल्ले उत्तर गोंयच्या एक म्हत्वाच्या शारांक म्हणल्यारच म्हापशा. आनी म्हापशा बाजाराक जावनी जावं ते बस स्टँडार किंवा अशा वेगळ्या वेगळ्या भागांनी आमकां जेन्ना आमी लोकां कडेन उलयले तेन्ना एक गजाल कळून आयली की उत्तरेक जर तर कितें जाय जाल्यार तें कॉम्पिटिशन. थोडे लोकांचें अशें म्हणपूय आसा की श्रीपाद भाऊच आमकां जाय कारण आमकां मोदी जाय. थोडे लोकांचें अशें म्हणप आसा मोदी जाय पूण श्रीपाद भाऊक जर बरो कोणी कॉम्पिटिटर येता जाल्यार आमकां एक नवो चेहरो म्हणजे एक नवो फेस आमकां हांगा जाय. उत्तरेकूय जाय आनी त्या निमित्यान गोंयाकूय बी जाय. थोड्याचें अशें म्हणणें आसा की गोंय सरकार जशें काम करता तशें सेंट्रलाकूय बी गव्हर्मेंट बरें काम करता, पूण उत्तरेक जो कोण निमाणे कडेन जिखतलो तोच टिकतलो. आमी लोकां कडेन उलयले, लोकांचे जी कितें उतरां आसात ती पळोवन तुमी मतदान करतले हाचो आमकां विश्वास आसा. पळयत रावात गोवा टॉक्स, कारण गोंय उलयता ओन्ली ऑन RDX गोवा. देव बरें करूं.